हांगासर आमी पुलीस स्टेशनान आयिल्ले संजना सावंत जे एक्सिडेंट जाल्लो शिरदोना आनी ताजी चार्जशीट जायना आशिल्ली लास्ट 5 म्हयने जाले आनी हांगासर असिस्टंट SP सुलेखाजी हांणी आमकां कमिटमेंट केल्लें की विदीन 7 days ऑफ टायम चार्जशीट जातली म्हणून आनी खऱ्यांनीच तियेन आपलें उतर राखलें आनी विदीन 7 days जे विदीन 5 days चार्जशीट जाली आनी 27 तारखेक हियरींग दवरलें आसा. सो आज जेन्ना सगळे लोक म्हणटा की एक्टिविस्ट फक्त आवाज करता क्रिटिसिजम करता इट इज अ टायम टू अप्रिशिएट द पीपल ऑफिसर्स हू आर वर्किंग फॉर द सोसायटी हू आर वर्किंग फॉर गोवा आनी आयज अभिमान दिसता की असिस्टंट SP सुलेखाजी आनी स्वप्नील PSI स्वप्नील नायक PSI हांच्यांनी जे काम करून विदीन सर्टन टायम जे डेडलायन दिले तेजे प्रमाणे तेंच्यांनी काम केलें हे अप्रिशिएशनाची गजाली. आज तुम्ही पळयलें आसतलें की थोडे पॉलिटिशियन जे आसा तातूंतलो एक आमदार हांगासरी आसा लोकल आमदार स्वता कडेन कांय जावंक ना पूण व्हिडिओ एक्टिविस्ट म्हणून टार्गेट एक्टिविस्टांक करप. व्हिडिओ एक्टिविजम करून जर कामां जाता आनी तुमचे जर पेपर वर्क करून जर ऑफिसान तुम्ही पेपर वर्क पळया म्हणून सांगता तर कामां जायना जाल्यार यू नीड टू चॅक whose capability is more than the activist or the MLAs. ते तुम्ही पळोवपाची गरज आसा. हांव तेजेर काय म्हणना पण एक गजाल आसा की असले ऑफिसरांक अप्रिशिएट करप खूब गरजेचें आसा आनी आय एम प्राऊड टॅक अ वुमन SP जेणे एक हातीन घेतले त्यांनी तिचे काळजी ती आवयची जी आवय फॅमिली आयिल्ली हांगासर तेजी दूख अंडरस्टँड करून त्यांनी विदीन सर्टन टायम तेंच्यांनी काम केलें. आय से हॅट्स ऑफ टू सच कायंड ऑफ पीपल. थँक्यू सो मच. आयज जशें आतांच रामान सांगलां तशें आयज ऑन द 28th of May आमी आगासाय पुलीस स्टेशना कडेन आयलीं सगळीं हांव रामा शंकर बाय आमी सगळीं एकठांय आयलीं बुके हाडलो बरो फुलांचो तुरो घेतलो आनी भितर गेलीं. मॅडम सुलेखा जी असिस्टंट SP आसा हांगाची ह्या पुलीस स्टेशनाची तिका वचून मेळ्ळी. तशेंच PSI स्वप्नील नायक. These two people who have played a very major role. आख्ख्या गोंयकारांक खबर आसतलें की 8 दीस पयलीं आमी ह्या पुलीस स्टेशनार येवन फॅमिलीक घेवन बाय संजना सावंत जे एक्सिडेंटान पिड्यार जालें डिसेंबरान आनी ताची हालचाल कोणें करूना पेरंट्स फॅमिली येवन वतालीं ताजेर फकत FIR चार्जशीट जावपा आशिल्लें आनी तांकां न्याय मेळपा आशिल्लो जो मेळना आशिल्लो म्हणून 5 म्हयने जाले आनी फॅमिलीन आमकां अप्रोच केलें तेन्ना रामा हांव आनी शंकर आयलीं ते फॅमिली बरोबर आनी आमी एक डेडलायन दी म्हणून सांगलें. शी इज अ व्हेरी न्यू ऑफिसर हियर. शी इज एज टोल्ड सुलेखा मॅम सुलेखा जबरवर शी इज द असिस्टंट SP आनी तेजे बरोबर न्यू पोस्टींग घेवन आयिल्लो आसा जो आमचो बाब स्वप्नील नायक. हे दोगांयनी तेणी सांगपाक सांगलें पळय वी आर न्यू बट वी वील स्टडी ऑन दीस मॅटर. वी एक्सप्लेन बिकॉज एवरीवन नोज दीस मॅटर इज कन्सर्निंग विथ अ ब्युरोक्रेट. इट इज समवेर पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स आशिल्लें. ह्या म्हणल्यार जी एक्सिडंट ती चली आमची 20 वर्सांची जी भयणेक धाकले स्कुलाक पावपाक वताली ती त्या एक्सिडंटान मेली. तो कोण ड्रायव्हर आशिल्लो तो बायक चलयतालो ताणें आपले लिमीट एक्सीड केल्ली आनी सगळी CCTVचेर आसा आनी तो जावन आसा एक हाय प्रोफायल DYSPचो बाचो. आनी आय थिंक समवेर वी टोल्ड सुलेखाजी why it takes 5 months to register and चार्जशीट पावपाक 5 म्हयने कित्याक लागतात. कोणाचो हात आसा हितून तिचो इन्फ्लुएन्शियल मनीस हितूंत दबाव घालपाक तेन्ना जेन्ना आमी प्रेशर घातलो आनी तिका सांगिल्लें आय हॅड टोल्ड यू आर ऑल्सो वुमन यू आर ऑल्सो डॉटर एंड यू नो वॉट इट इज वेन पेरंट्स एज्युकेट दियर चिल्ड्रन पोटार मारून वयर करता तेन्ना चली वता तेन्ना कितें जाता तिणें सांगलें प्रतिमाजी यू डोंट वरी राबाकूय सांगलें आनी शंकराकूय सांगलें आय एम हियर टू गिव जस्टीस. आनी तिका इतलेंच जालें आमकां हंगामा करपाचो ना 7 दिसां जायना जाल्यार आमी येवन हांगा तुका आगासाय पुलीस स्टेशना भायल्यान आमी बसतलीं म्हणून हडताल करतलीं म्हणून आमी वी वील सिट एज्युकेटींग म्हणून. बट शी हॅड टोल्ड अस 7 days टायम म्हणून. आय हॅड आस्क्ड अ डेडलायन सांग 7 days बट आय थिंक विदीन 4 days टायम राहुल हो आमचो स्वप्नील जो आसा PSI एक्सिलंट वर्क केलें आसा तेणें तो रिपोर्ट ड्राफ्ट केलो सगळें केलें. आयज चार्जशीट जाली आनी 27th of June hearing us first. So I think somewhere it was to be appreciated. Commendable job done by the SP Sulekha and Swapnil. We came to congratulate them. We have told them we could not take you guys inside because she's on duty. It doesn't look nice.
बट येस हांव हांगा आमचे सगळे एक्टिविस्टाच्या पुरायच्या हेजे मुखार हांव तुमकां सांगपाक सोदता कॉम्प्लेट एंड आय वॉन्ट टू से समथींग दॅट आय वुमन एम्पावरमेंट खंय जालां म्हणटा आय वुमन पावर वुमन शक्ती आसा म्हणटा तिच्या दादल्या कडेन जावना तेच्या ऑफिसरा कडेन जावना ते भायर सुलेखा जी SP आसा हांगा सायड तिणें दाखोवन दिली आसा सो आय से हॅट्स ऑफ टू हर एंड आय टर्म हर एज द लेडी सिंगम in Goa today. As I say, ladies Singam officer. And last, yes, आमकां इतलें सांगपाचें आसा, having the vast experience in politics, at least for myself I'm saying, I may be called as a political activist today, but having the vast experience of last more than 25 years, having fundraising positions, we have always fought, we have always criticized the government, we have done constructive criticism. जेन्ना टायम आयला रॉंग जालो तेन्ना आमी उठल्यात आमी झगडल्यात आनी आमी कितें तरी एक फळ मेळिल्लें आसा आमकां जस्टीस मेळिल्लें आसा जशें आयज एक एग्जाम्पल आसा वी हॅव ऑलवेज नेवर यूज अब्युजीव लँग्वेज नेवर ट्राय टू पुट समवन डावन नेवर वेंट ऑन एनीबडीज पर्सनल बट येस एज आवर बॅकग्राउंड ऑन एज्युकेशन बेस वी हॅव ऑलवेज फॉट एंड वी विल ऑलवेज फायट फॉर द पीपल ऑफ गोवा टू गेट जस्टीस थँक्यू माझे नाव शंकर कोळजी आणि आयज हांव आमच्या गोयच्या पुलिसांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तर आमी पळय जेन्ना संजना सावंताची केस आमी हांगा विचारपाक येयल्ले तितून चार्जशीट फायल जावन आसलेली आनी आमचें हें उलोवप जाल्लेलें सुलेखाजी आनी आमचो PSI स्वप्नील नायक आगासी पुलीस स्टेशन तेणी आमकां एश्युअर केल्लें की 7 दिसां भितर आपूण तुका चार्जशीट फायल करून दितलो आनी 7 दिसां भितर तेंच्यांनी ती फायल केली शब्दाक रावले ते म्हणून गोवा पुलिसाक आनी आगासीम पुलीस स्टेशनाचो फूल स्टाफ जेंच्यांनी ह्या फायलीचेर काम केलां तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा अशें जावपाक जायना कित्याक सांग जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर केस येता तेन्ना सगळ्या गोंयच्या पुलीस स्टेशनान ती केस तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन सॉल्व करपाक ट्राय करपाक जाय कसलो पॉलिटिकल प्रेशर घेवंक जायना खंयच्या गव्हर्मेंट सिनियर ऑफिसरांचो प्रेशर घेवपाक जायना आनी स्वप्नील नायकाक हांव पर्सनली वळखता तो वास्को आसलेलो आनी तेचे जे डिसिजन्स आहा ते आमी पळयले कळ्ळें तुका ती ड्युटी प्रामाणीकपणान करता आनी आमकां आशा आसलेली की स्वप्नील नायक हे जाता तितले बेगीन कितें केस सॉल्व करतलो म्हणून ओके सो हांव रामा काणकोणकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा प्रतिमाकूय देव बरें करूं म्हणटा अलका शिरोडकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा की हे जे लोक आयज फुडें सरोन कितें हक्का खातीर कोण स्वताच्या हक्का खातीर येवना आमच्या सोसायटीच्या हक्का खातीर ते आयज फुडें सरले कितें आनी हे एक एग्जाम्पल सेट करता सगळ्या गोंयकारांनी एकामेका खातीर पावपाक जाय आतां हो इन्सिडंट जालोलो सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी हो इन्सिडंट एक्चुअली सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार जो आहा तो हँडल करपाक शकतालो कित्याक 5 म्हयने लागचे नासलेले तो जर पुलीस स्टेशनाचेर येयल्लो आनी उलयल्लो कितें आनी तेणी जर सांगलेलें स्ट्रॉंग वर्ड्सान सांगलेलें म्हाका ही 2 म्हयन्या भितर सॉल्व जावपाक जाय जाल्यार हे प्रॉब्लम सॉल्व जावपाचें पूण तेणी तशें करूंक ना कित्याक करूंक ना तें खबर ना पूण पयरचे हांवें तेचे स्टेटमेंट पळयलें व्हिडिओ एक्टिविस्टांक टार्गेट करपाक लागलो कित्याक तर हिल कटींग जाल्यार मागीर खाजनाचेर एक्टिविस्ट उलयतात म्हणून अरे बाबा म्हाका एक सांग तूं जो म्हणटा की आमी एप्लिकेशनां दिल्या आनी फायली आमच्या ड्रॉवरान आहा ते फायली ड्रॉवरान दवरून फायदो कितें तूं एक आमदार पगार मेळटा तुका लोकांनी निवडून हाडला तुका लोकांची कामां करपाक न्हंय शेतां रानांनी वाचोवपाक जाल्यार तूं एप्लिकेशनां दीत रावतलो आनी ड्रॉवरान घालीत रावतलो एप्लिकेशनां दिवपाची कसली गरज रे तूं जर भायर सरलो जाल्यार 2000 लोक भायर सरतलो मरे आनी तो 2000 लोक भायर सरलो जाल्यार सगळें बंद जातले एप्लिकेशनान आतां कांय जायना म्हणून आमी व्हिडिओ एक्टिविस्ट जाले न्हू आमी व्हिडिओ एक्टिविस्ट जावपाक कारण कितें आयज जेन्ना आमी बॉब मारता न्हू तेन्ना सरकाराचेर प्रेशर येता आनी कामां जाता आनी आमी करून घेता आनी करूंक जर जायना जाल्यार नाल फोडटा मडकी फोडटा कितें तरी करता पूण हेची इज्जत काडटा आनी तें काम करून घेता तशें तूं कर तुका इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून हांगासरलो हाडला विश्वास दवरून हाडला कितें आनी गजावजा करून हाडला आख्ख्या गोंयभर आमी गोंया राखतले कितें आमी उजो करून जाल्यार तो उजो सारको पेटया बेश्टे नाका जाल्यार खबरी सांगू नाका आयज जर 3 एक्टिविस्ट जर हे काम करूंक शकता जाल्यार एक आमदाराक हे काम करपाक कांयच नासलेलें पळय तुका सो हांव मागता हेच्या फुडें जेन्ना तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशे इश्यूज जाता आमदारान फुडें सरोन पुलीस स्टेशनाचेर येवन ते इश्यू सॉल्व करपाक ट्राय करपाक जाय आनी त्या लोकांक न्याय दिवपाक जाय सो हांव परत एकदां आगासीम पुलीस स्टेशनाचेर देव बरें करूं म्हणटा ही केस तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन सॉल्व करून चार्जशीट फायल केल्या बद्दल देव बरें करूं